दुसऱ्या सुवातेर पुनर्जिवन जेजूक अणभवून भरवशांत आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक फावो. चारूय शुवर्तमान आमकां सांगता बायल्यो जेजूची कूड पळोवंक आयल्यो. The women went to the tomb to see Jesus. The women, not the disciples, not the men, the women, बायल्यो जेजूची कूड पळोवंक आयल्यो. भरवसो नासतना निराशीपणांत आनी दुखींत ती बायल्यो बुडलोल्यो. त्याच वेळार दोन देवदूत तांकां सांगता, हिंगा सोदिनाकात, जेजू आमचो जेजू तुमचो जेजू जिवन जाला, हिंगा ताका सोदिनाका, पूण तुमी तुमच्या जिवितांत ताका सोदात. तशेंच जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत कश्ट, दूख आनी त्रास येता तेन्ना आमी निराशी जावंक गरजेचें न्हय, पूण जेजूक पुनर्जिवन जेजूक आमी अणभवून ताचे लागीं मागूंक फावो. Let us live to rise and not to die. आनी शेकी पुनर्जिवन जेजूक अणभवून ताची गवाय जावंक फावो. पुनर्जिवन जाला म्हूण त्यो बायल्यो वचून दुसऱ्या शिसांक परगट्टा, दुसऱ्या शिसांक सांगता. जिवंत जेजूचो अणभव घेवन तोच अणभव त्यो बायल्यो आनी जेजूचे सीस दुसऱ्यांक दिता. तर आयज आमी पुनर्जिवन जेजूची गवाय जावंक भरवशांत आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आनी आमच्या जिविताचे फातोर, पातकाचे फातोर आनी आमचो दुबाव आमी कुशीन काडून